हेचेर आमी रिपोर्टराक फोन करतले जाल्यार पर्सनली लेटर करतले आनी तेच्या कडल्यान कितें तरी एक्शन घेतले आनी ताका हांगा आपयतले आनी चूक मागूंक लायतले अशें पंचायत बॉडीन आमकां सांगलां. अशें केल्यार बरें, कित्याक फुडली मिटींग जालीच जाल्यार 19 डिसेंबराक जाता, तेन्ना तो तितके दीस जाले जाल्यार तो विशय डावन पडटलो. कित्याक हुनाक हून जावंक जाय, कित्याक आयज घडल्या ती घडये 2 दीस 15 दीस तरी 15 दीस जाल्या तरी आमी उगी रावला, हे आमची चूक आहा. पूण आतां तरी उठल्या, आयची मिटींग जाला न्हू, ते आमकां एक समाधान अशें मनाक लागलां की कितें पंचायत बॉडीन अशें आमकां सांगलें. ओके, पूण म्हाका एक सांगा, ज्या प्रमाणे जी बातमी आयला की थंय ते ड्रग्साचो वेव्हार बी चलता, हेतून कितले तथ्य आसा? हेतूर ही गजाल झूट आसा. कित्याक तो ड्रग्स म्हणजे कितें, 1-2 रुपयाचो गजाली न्हू, त्यो लाखाच्यो गजाली. त्यो आमच्या गांवांत भुरगे दिसोड्याच्या कामाक वयता, 2-2 रुपये पगाराक भुरगे वयता, ते घेवपाक लागले जाल्यार भितेची परिस्थिती दिली गांवांत. गांवांत बरे बरे भुरगे रावपी आहा, म्हटल्यार ते खेळान जावं कलेन जावं खंय तरी फुडें सरपाक सोदता. पण हे जे थोडे लोक आहा न्हू, ते जळेले अशें जाता आनी आमच्या गांवाचें नांव घाण करून उडयता. आमी आतां फाल्यां कॉलेजीन वयता, खंय भायर सरले, आमकां डायरेक्ट म्हणटा की अरे तुमी ड्रग्साच्या नाता गा. सगळ्यात भुरग्यांक आसूंक शकत ना न्हू, आनी गांवाची परिस्थिती अशी आहा की कोणा कडेन तितली इन्कमच ना ते ड्रग्स घेवच्या. म्हटल्यार आमच्या कडेन शक्यच नसलेली गजाल ते अशे आमचे आरोप करता, म्हटल्यार आमकां काय तरी न्याय जाय हेच्या कडच्यान. फाल्यां हांव म्हणू शकता हेणी ड्रग्स घेतला म्हणून, ताका पुरावो ना, होती तेच्या आंगा सांगून हेणी ड्रग्स घेतला, तो सोरो पिवन पडला, ही बायल सोरो पिवन पडल्या म्हणून. अरे रिपोर्टर जालो म्हणून कितें आसा, ताका मर्यादा आसता, त्या मर्यादाचेर उलोवपाक जाय. हे जे आयज आमच्या वाड्या वयले भुरगे आसा नगर गांवचे, ते सगळे म्हाका दिसता म्हाजे लग्न जाल्ल्या उपरांत 30 वर्सां खालचे सगळे भुरगे आसा आणि हे प्रत्येक भुरग्याक हांव वळखता कोण कोण आनी कोण कितें पळय. ते ल्हान ल्हान भुरगे तो बॅडमिंटन खेळोंक वयता न्हू, ते खेळोनी न्हू, ते खंय खेळोंक वयता, म्हणजे ड्रग्स घेवन वयता. आनी कोणाचे एक आरोप करूं येता, आयचे कोण लिडर आसा, आरे कसले तरी कोण आपूण फुडें सरतलो, जेका इच्छा आसा आपल्या गांवाचे बरें जावंक जाय म्हणून. वायट चिंतपाक कोण फुडें सरना, बरें चिंतपाक म्हणून फुडें सरता, पण तेजे वगैरे बदनाम करूंक जायना. ते आमकां कळपाक जाय की हांगातले लोक कितें सांगिला, आमकां कळपाक जाय कितें हांगा तूं म्हजे कोणी रिपोर्ट आसतलो, तेच्या कडेन फोटो घेतला आनी त्या हेडी गेल्या कोण म्हाजे कितें हांगातले लोक आसूं शकतात.